आं 5 मिनटान पावले गो हांव. वय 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 येता येता. वॉच आनी हुंय दवरली काय? वगत जाता. मामी वॉच पळयल्या गे म्हाजी? सालांतल्या मेजार आहा पळय. ना गे हिंगा. हांवें सकाळ पासून थिंगा चाली मुगो, सारकें पळय. मातशें सोदून दी गे मामी, लेट जाता म्हाका. आनी म्हाका मेवल्यार पळय तूं एक काम करून दिना. मामी हें कर, मामी तें कर. म्हाजी कामां आसतना तितून आपली आनी कामां हाडटात. आनी ही कोण तर गे, एक काम जायना न्हू गो तुजे कडेन सारकें. दोळ्या सामकारा खाल्ल्यारय दिसना तुका? आगे हिंगा नासली गे ती. आगे खरी नासली, हांवें सारकें पळयल्लें. तर हांवें जादू करून हाडली न्हू ती थिंगा. तुज्या दोळ्यांक वखलां बीन पडलां आसतलीं. मातशें फाल्यां वच आनी दोतोराशें तपासून घे ते दोळे. तुमी बी पळयल्ले न्हू, नासली न्हू ती वॉच थिंगा. तुमचे बरें अशें जाता जाल्यार प्लीज व्हिडिओ शेअर करात आनी प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय करात. आं हॅलो, पावले पावले, येयले हांव.